3 वर्सां पुराय जाल्ल्या हंजुंच्या पुलीस ऑफिसर आनी स्टाफाची ट्रान्सफर मारची म्हूण शिवोलेचो आमदार मंत्री विनोद पालयेकारान सिनियर पुलिसांक सांगलां। गोंयांत वाडट्या ड्रग्स ट्रेडाचेर विनोद उलयतालो। ताणें उत्तर गोंयच्या एसपी बरोबर खासा बसका घेतली। सांजे 4 ते फांतोडेर 4 मेरेन शिवोले मतदारसंघाची बॉर्डर सील करची म्हूण ताणें पुलिसांक सांगलां। 30 कॉन्स्टेबलांची एक प्लाटून शिवोले आसतली। आत्ता एसपी बरोबर मिटींग घेतली आमी ड्रग्साच्या संदर्भात। हांवें आजूच प्रेसाक सांगलेलें आसा की हे जे ड्रग्स चलता म्हज्या मतदारसंघात ते कायमचे बंद करपाक आमी कटिबद्ध आसा। म्हजें सरकार हांव आतां तांकां वेळीच सावध जावपाची एक संदी दिता। जर आनी हो निमाणो इशारो असो संदी हो इशारो दिता की जर हे ड्रग्स तुमी वेळेन जर बंद करिना जायशात जाल्यार कितें तेचे परिणाम जातले ते भोगपाक तयार रावा। चवथ जाल्या नंतर आमी एक IRBचो एक प्लेटून 30 लोकांचो असो तयार करून नाक्याचेर दवरतले। परत आमी आनीक स्पेशल ह्याच कामा खातीर 10 पुलीस सब इन्स्पेक्टराची टीम राबयतले। हांवें माननीय मुख्यमंत्र्यांक विनंती केल्या की म्हाका आनीक पुलीस फोर्साची गरज आसा आनी अशे पुलीस फोर्स घेवन नाक्याचेर तैनात करून हे जे चल्लले आहा चौकांनी थंयसर चौकांनी हे जे खबरे आसतात जे हे जेंचे कडेन हे बॉल्सांनी ड्रग्स आसता स्कुटरींनी ड्रग्स आसता सगळे कडेन आसता अशें आमकां आयकूंक येयलां। अशें ड्रग्स सोदून काडून कायमची हेची विल्हेवाट लावन कायमचो बंदोबस्त करपाची आज काळाची गरज आसा। पणजे वाळपयचे बाय इलेक्शन 4 दिसांचेर आसतना गोवा फॉरवर्डाचो काँग्रेसीक आनीक एक धपको। प्रदेश काँग्रेसीचो सिनियर कार्यकर्तो उपाध्यक्ष अकबर मुल्लान काँग्रेस सोडून गोवा फॉरवर्डात उडी मारली। काँग्रेस काय मायनॉरिटीक इलेक्शना पुरती वापरून घेता। गोवा फॉरवर्डाचो अध्यक्ष मंत्री विजय GCA स्कॅमात मुल्लाक क्लीन चीट दिवन मेकळो जाला। गोवा फॉरवर्डान एक करून काँग्रेस निखळावप चालूच दवरला। आयतारा काँग्रेसीचो मायनॉरिटी फुडारी GPCCचो उपाध्यक्ष अकबर मुल्लाक उखलून हाडलो। मुल्ला GCA BCCI फंड फ्रॉडात बाळू आनी चेतना बरोबर आरोपी। Erstwhile Vice President of the Goa Pradesh Congress Committee and the President of the All Goa Muslim Jamaats, Akbar Mullah, into the Goa Forward Party. Every section of Goan society will be given prominence by us. Those who are joining us and those who are on merit strong politicians will be given prominence, will be projected and promoted and protected. But now there are some proactive panchayat bodies which after Ganesh Chaturthi will start joining the Goa Forward Party. पणजे आनी वाळपय मुस्लिमांनी BJPक सपोर्ट करचो म्हूण मुल्ला उलयलो। काँग्रेस पार्टीक हांवें 40 वर्सां काम केलां आनी 12 वर्सांचो आसतना हांव बॅनर लावन सुरू केल्लें काँग्रेस पार्टी काम करपाक। पूण ही आतां परिस्थिती हांगा पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे लिडर तेच नवे कोणा हाडना, मायनॉरिटीक कांय चान्स दिना, मायनॉरिटीक फकत वापरता आनी शेवटून मारता। आनी म्हाका दिसता 5 वर्सां कंप्लीट जाता म्हणल्यार 5 उरतले ते वटेन, बाकी सगळे हे वटेन ते वटेन वयतले। कपडे न्हेसून रावल्या 4 जाण, बस येयना, बसीक रावल्या। आमचे वाडपयचे मायनॉरिटी मुस्लीम आहा आनी पणजीच्या तांकां सांगता की काँग्रेस तुमकां वापरून घेता। म्हाका 40 वर्सांनी कळ्ळें हे वापरता म्हणून, पयलीं कळ्ळें जाल्यार पयलीं हांव भायर सरता आशिल्लो। ही परिस्थिती काँग्रेसीची आहा आनी मुखार फ्युचर काँग्रेसी गोंयांत ना। हांव सगळ्यांक अपील करता मायनॉरिटीक की तुमी काम करून घ्या, गोवा फॉरवर्ड पार्टी आहा तेजे फाटल्यान घ्या आनी आमची तांकां सदांच आमी तांकां वेलकम करतले। पणजी आनी दुसरें पणजी जे मुस्लीम आहा मायनॉरिटी ते चडशे आमचे सोयरे आनी आमचे सगळे वळखीचे आहा, तांकां अपील करता। आनी तशेंच वालपय दोनूय वाटेच्यान जे मुस्लीम मायनॉरिटी आहा हे फाटी तुमी विश्वजीत राणे आनी हांगा आमचो पर्येकार बसला मनोहर बाब पर्येकार, ताका सपोर्ट करा आनी आमी एलायन्स गव्हर्मेंट आहा गोवा फॉरवर्ड ते प्रमाणे आमी दोगी जाणां जिखून हाडया। GCAन जें कितें जालां ताजेर पुरावे आयिल्ले आहा, फॉरेन्सीक रिपोर्ट्स which state that that signature was not a his. So
फटीचो आरोप ताजेर पडिल्लो हो हें सिद्ध जावपाचें आहा थोड्या दिसांनी. सो दॅट इज नो वे दीस इज अ विंडिकेशन ऑफ हिज ऑलवेज ऑफ्ट रिपिटेड स्टँड की आय एम इनोसेंट आनी आपल्याक हांगा हातून फिक्स केला आमी. सो हें आतां सिद्ध जाल्लें आहा. हें एक जालें. दुसरें म्हणल्यार तूं म्हणटा म्हजें इनवॉल्वमेंट इन GCA. आय हॅव टायम एंड अगेन सेड की पॉलिटिशियनांनी स्पोर्ट्स बॉडीन इनवॉल्वमेंट करचो न्ही. हांव गोवा रेसलिंग प्रोग्रेसीव रेसलिंग फेडरेशन म्हणटा जो हांव चेअरमॅन आहा. टू सेट दीस स्ट्रेट आय सेड फर्स्ट आय वील रिजायन माय सेल्फ. सरकार जर बील हाडटा की सगळ्यो स्पोर्ट्स बॉडीज बिरेफ्ट ऑफ पॉलिटिशियन्स हें जावचें म्हणून जाल्यार पयलो हांव रिजायन जातलो. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकारा वांगडा व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस. दक्षिण गोंयचे नुवें आनी कुडतरी आनी उत्तर गोंयचे कळंगूट आनी खोर्ली जिल्हा पंचायतीचे बाय इलेक्शन आयतारा जाले. बरोबर साश्टींतल्या धर्मापूर शिर्ली पंचायतीचे वॉर्ड 4 आनी सत्तरीच्या मोर्ले पंचायतीचे वॉर्ड 3चे इलेक्शन जाले. बाय इलेक्शनाचो रिजल्ट पणजे आनी वाळपय बाय इलेक्शनाच्या रिजल्टा बरोबर 28 ऑगस्टाक येतलो. सगळे बुथार भोंवतात जस्ट टू टेक द स्टॅटिस्टिक्स एंड फिगर्स बीइंग द इलेक्शन एजंट ऑफ आवर कॅन्डिडेट दत्ता प्रसाद दाबोलकर. वोटींग इज अ लिटल बीट स्लो. खूब जाणांनी आमी तें कॉल करून बसून विचारला म्हणजे आतां सगळे रांदतात मिसाक गेल्यात. सो आय थिंक द वोटींग वील पिक अप आफ्टर 12-1 यू विल सी वोटींग पिकिंग अप टील द एंड ऑफ द इवनिंग. आतां मेरेन कितले जाल्यार आतां हेजे व्हेरी लेस लायक अराउंड 15%, 10 to 15% इज वोटींग. कलांगूट पासून वोटींग स्लो आहा. बट खूब जाण तेच म्हणटा की मिसाक गेल्ल्या रांदतात आनी मागीर येतले वोट करून. नुवें, कुडतरी, कळंगूट आनी खोर्ली जिल्हा पंचायतींचे बाय इलेक्शन आयतारा जाले. हे 4 जिल्लो पंचायतींच्या बाय इलेक्शना वांगडा साश्टेंतल्या धर्मापूर शिर्ली पंचायतीच्या वार्ड 4 आनी सत्तरीच्या मोर्ले पंचायतीच्या वार्ड 3चे इलेक्शन आयतारा जाले. निकाल पणजे आनी वाळपयचे बाय इलेक्शना बरोबर 28 ऑगस्टाक लागतलो. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊया एक ब्रेक.